Psalm chapter 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बडटी आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानाक सरेस्पोर सुलवितलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. एक वाटेन तुजे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळून धांवतले. Psalm chapter 91 verse 1. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, रड आनी थीर राव, भिये नाका आनी दैरसाणी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत तिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा, जय दितलो जुसारी तो. Zechariah chapter 2 verse 9. हंस जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 91 verse 3. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. Psalm chapter 51. काकूट म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान तुज्या व्हड दयाळ्या नापरात म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्यो गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केले. जे तुजे दिश्टीन वायट ते हांवें केले देखून, तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीमोन फर्मान दिताय तेन्ना सुखी वे. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशान बी उंपले आनी त्या 6 वर्सां 100 वंटांनी ताणें लुवले, कित्याक सरेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे दन निर्वे दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. Psalm chapter 91 verse 4. आपल्या पाकांनी तो तुका धमतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपटेल्या बाणाची कसलेच भिरांत तुका आसची ना. काळोखान भोंवतल्या मारीच्या पिडेक, तोंडपाराचे नास करतल्या कर्गाक तूं भियोवचो नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सशी कसलेंच वायट होवचें ना. खरेंच तूं तुज्या दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्या कसली मजुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. कित्याक सरेस्पोर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय. कसलेच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या थांबासरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. पात्राक तुजो पांय आदाळना जावच्या, आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवांचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारून शिवांक आनी नगाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां, आकांतांत हांव ताचे लागीं आसां. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दोशी करता, म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता.